केसलो ते गांठ्याने आमका आडकान मार गायल रे नी मुगे मोरे ते मी इच्छून कान सारको एक एक सांदो धाडायला सगळं रोटियां फुरस्तो आणि दाढी कुछ दोत्रा बरिष्ठ कोणा गांठ्याने आडकान शेता आम गोंयकरा मारप म्हणजे केसली लो जाणतो वर जाल्यार कोणे चल ना ते पण गांव होबर पत गायलो कित म्हणू आम्ही गांठ्या मारली म्हणू रोज न रे अरे गांठ्याने मुनीसीन आम आडकान मारा म्हळ्यार रे त्या बर सट बायले के चीट किती रे किती रे बायले के चीट एल का म्हटालो तू काय खाली सांगले चीट बरोबर टाइम मुल गाय मु उल तो ते भुलो ना मसेला का सांगला का सांगलं किती जाता ते मार घालते जे आटले होंटा होंट मालो नु काना सगळे चिरो चोक जायन उलाय तेकला हमर उगळा असरो ऐकू येवपा त्रास जाताय शी काल म्हळ्या काल ऐकू होंडा पडो काल हुई गेलो तो तू अरे बिझनेस सा बिस्तो हात घाल्या मुळो केसो बिझनेस रे कॅन्टीन गायलो रे गेमी को किती रे फुटबॉल गेमी फेताकू चा बिटशाकू आणि हुई कॅन्टीन गेल रे त्यात राख ते सगळे आमगे कॅन्टीन चलताय आणि हुई कॅन्टीन गेल शिमत्री को रे शिमत्री को कॅन्टीन गेल शिमत्री को कित्या अरे आय कित जालते आमगे गांव मोरे एक बाकार आलो रे बरो पेसा तो मोरे तेरे फेन मेलो मागे आमगे तकली उजार केल रे एके मुळे मोरतनाक पोश पोश लोक हातो येतलो तेकला काय मुळे कितें जोटलो आय म्हण त्या प्रमाणे स्टॉल गाय मरे आणि चिमत्री मुकल्यान सारखे ए साइडी मोरोणा हमल्यार याच्या सगळे मुगे कॅन्टीन मांडून दवले अच्छा अच्छा रीड कान सगळे बियर आळे कोल्ड ड्रिंक आळे हॅम्बर्गर आळे समोसा आळे चाव आळे चिकन आळे सारखे मांडून मुगे रेडी रावला सारको चल्या किते किते विशेष चलता याच्या रावता आता लोक येतो काय लोकांनी मागीर त्रास पडत मग उगत मेळपाना म्हूण सगळे उगडून दवले बियर उगोवन दवले सॉफ्ट ड्रिंक उगोवन तुकोले चिप्सा पाकिट उगडली मागे लोकांक त्रास नाही काय रे पयला किते मोरण का बात्रीच लोक आपापल्या गे मोटरा बसून गेलो गारा वयल्या म्हाका आत दाखयताय चेड्या वयर सोतो तूं म्हूण अरे तुक जनवरा कोण सांगिलो मोरना शिमत्री कोडे स्ट्रॉल गाताय मु अरे तो कित बिडशा होई अरे शे यानी आज तू मुजा बराबर कित्याकू रीण कळ्ळे ते सोदून येल जाल्यार मातशें मारून येयले हात घाल रे तसो बांगर माना काय तसो किती झाली रे गांठी मामी मुरे ए नो गांठी ना आय एम चंपा पुडके वाइफ नागराज पुडके यानी केसो इंग्लिश रे चैल मरे गोयन केस कमवताय ती पुंटाक चोपाते गांठी दिसना आम घंटर दिसताय घंटर आता तो रे बांगार कितू ते जरी तर आत्माक मेळो नु सोतो उंटा नु गेन शतान द्यान गेन दाव तशे कर आत गेन तू होस उलती कुड गेन आवयता या हॉला कोणागे काजा राखीत रे कित्या मुट्टू नाका बट कान एच हॉल साफ कोत म्हूण ऐ तुक सांगता तुका तुम कितली नशिली आणि कितले बांगार कान गोंय बोलाय जाय तू तुम गांठी आधी गांठीच कुठे शेड रे किती म्हणली तू गांठी ती गांठीच काको सोडून पेंटां घालून भोंवता चोच्या सारकी दिसता कोकारी पयस्तान पयताना जिबेक रूच आयली पूण लागली पावतोच जेवक लागली ओंकारी गोंया सगलें सोंपें पोण मेवलां ही गांवांत आतां उकोळ्यो तरकारी गोंयकारांक नाडून गोंयकार जाल्यात गोंयांक येताना येता जावन भिकारी लाडया कसमचे फाटल्यानच बावपी
पेचपेचकाने हुलय नाका खबर कडी चबीत सुंदर हुबलीची आम्ही गावान तुमच्या वाड्यात आमची असली ना जडी गंडीची कांचवरी झाली सणकावून जेवती तुम्ही खातात लणची हाऱ्या कडी आजच्यान माझी वाटी रे उपाची बंद कर नाकर फंड मारून तुझी फटली बोंबली रावण आमकां शापोदा सांगता सगळे उसोडटा जावन ये सुंगोड गोंयकाराक तूं सारकें वळखोंक नको मोगा गोटींतल्याच रागाक आंबोट ताका आयकोन हांवें बेश्टेच मुडलां मुकुता कसलेच गांठयाचें जावं रोगो रायल मारल्यार शिवाय रावचो ना फाटल्यान येतलो सुणी येता तशी उंगोट गांठी गांठी म्हणून बिश्ती तकली दाडायतात आजात इलेक्शन रेशन काढा बिल्डिंग आणि व्हडले बंगले बांधलो जमीन पुरवून केलपाची माळा गया येऊन आम्ही गोंयकारपण सांबाळला बायलांक बाय धाडल्या हालंक दुडवांची झाडां अरब सुसेगात गोंयकाराचे मास खातात आणि